नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार। हांव गौरीश परबामणकर। लंच टाइम बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरांपयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर। खोर्ले म्हापशा बांयत सापडली तरणाट्याची कूड। उजो पालवी दळान काडली कूड भायर, फुडलो तपास चालू। साकोड्याच्या रगाडा न्हंयच्या उदकाची पातळी देंवली। रगाडा न्हंयच्या उदकाचेर निबून आशिल्ल्या लोकांचेर उदकाचो हावळ। धावेच्या निकाला उपरांत आता 11वेच्या प्रवेश प्रक्रियेक सुरवात। प्रवेशा खातीर विद्यार्थ्यां वांगडाच तांच्या पालकांची धडपड सुरू। अनुदानीत शाळांनी फीच्या नांवान घेवचे न्हय पयशे। कागाळी आयल्यो जाल्यार करतले खर कारवाय, मुखेलमंत्र्यान शिटकायला। पुलीस म्हणून आयले आनी मंगळसूत्र फारोवन गेले। मयड्या म्हापशेच्या बायलेक 1.5 लाखांची टोपी। पुलिशेंत कागाळ, तपास चालू। वर्स पद्दती प्रमाण जावपी श्री लयराय देवीच्या जात्रेची बेरेस्तारा कौलां उपरांत जाली सांगता। जात्रेक भक्तांची व्हडा संख्येन गर्दी। आनी आतां खबरो विस्तारांत। शुक्रारा सकाळी खोर्ले म्हापशेच्या गणपती देवळा कुशीक आशिल्ले बांयत एका अनोळख्या तरणाट्याची कूड उफेल्ल्या अवस्थेत सापडली। थळाव्या लोकांनी उजो पालवी दळाक कळीत केल्या उपरांत तांणी घडणूक थळाचेर येवन कूड बांयतल्यान भायर काडली। ह्या कुडीची वळख पटोवंक ना। फुडलो तपास चालू आसा। हे कॉल आमकां सकाळी 17 तारखेक सकाळी मॉर्निंग 7:19 कॉल आयले आमकां की एक पर्सन बांयत पडलो। सो इमिडिएटली आमची MRT 1 2900 हातूंतल्यान आमी टर्न आवट केलो आनी इमिडिएटली आमी स्पॉटार पावले। स्पॉटार पावल्या उपरांत आमी इमिडिएटली थंय आमकां ऑब्जर्वेशन अशें आयलां तर एक भुरगो सारको बांयत पडलो आसा आनी फ्लोटींग लेवलाचेर उदकाच्या स्टेजीचेर। सो इमिडिएटली आमी रेस्क्यू ऑपरेशन स्टार्ट केलां विथ द हेल्प ऑफ एमर्जन्सी इक्विपमेंट्स। इमिडिएटली आमी ताका आमी भायर काडलो। सो कितें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें कोण मनीस कितें ते आमी रेजिडेन्शियल हाऊस आशिल्ले तांकां इन्क्वायरी केली, तांकां विचारलें कोण वळखता फायंड आवट जाल्यार थंय कोण आमकां रिस्पॉन्स मेळोंक ना। सो त्याच वक्तार 108 आनी आमची पुलीस स्टेशन थंय पावला। सो EC फंडांडी कॉन्स्टेबल हेच्या फर्दर इन्वेस्टिगेशन आमी एडमिट केला। कितें कळटालें सर की आवटसायडर लोकल अशें आमचे कोण लेबर आसा अशें कितें म्हणटाले लेबर सर एप्रोक्सिमेट वर्सा नांव बीन कितें कळ्ळां नेटीव खंयचो कितें मेळोंक ना पूण सादारण तो भुरगो एक 30-35 दरम्यान आसता पण कारण काय कळोंक ना अजून। ना। ओके बायस कितले फीट आसली बाय सादारण एक 16 ते 20 फीट हांव कितें डिफिकल्टीज जाली काडच्या टायमार बीन काडच्या पडटा भितून अशें काट्यांची झाडां आशिल्लीं, बाटल्यो आशिल्ल्यो आनी पाणी जें म्हणटा पळय बरी जर साफ केली जाल्यार ती आमच्या ती यूज करीत आसली तेंच्यांनी पूण भितून पळय सगळे काटे बाटल्यो असल्यो गोश्टी आसात। ओके म्हणजे यूज जायनासली बाय ती यूज जायनाशी। अनुदानीत शाळांनी फीच्या नांवान पयशे घेवचे न्हय, मुख्यमंत्र्यान शिटकायला। आमचे कडेन कागाळी आयल्यो जाल्यार खर कारवाय करतले अशें मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें। सरकारी शाळांक गरजेच्यो सुविधा उपलब्ध करून दिल्यात, देखून पालकांनी आपल्या भुरग्यांक सरकारी शाळेंनी घालचे अशें आव्हानूय मुख्यमंत्र्यान केलें। अनुदानीत शाळांक सरकारा कडल्यान पयशे मेळटात तेन्ना तांणी फीच्या नांवान विद्यार्थ्यां कडल्यान पयशे घेवचे न्हू हे विशीं कागाळ आयल्यार खर कारवाय करतले अशी शिटकावणी मुख्यमंत्र्यान दिली। ते भायर सरकारी शाळांनी जायत्यो सुविधा उपलब्ध करून दिल्यात, ताकाच लागून निकाल बरो आयला। पालकांनी आपल्या भुरग्यांक खाजगी शाळे बदला सरकारी शाळांनी घालचे अशें आवाहनूय मुख्यमंत्र्यान ह्या वेळार केलें। हे सगळें सांगता आसतना अजुनूय आमची एडेड स्कुलां जी आसा पळय न्ही गव्हर्मेंटाची फूल एड घेतात पण काही प्रमाणात एडिशनल पयशे भुरग्यां कडल्यान घेवपाची तांकां संवय जाल्या वेगवेगळी। कारण आमी आमच्या हायस्कुलांत जशें युनिफॉर्म फ्री ऑफ कॉस्ट दिता ताका गरज आसा ताका बुक्स आमी टील 10th स्टँडर्ड पर्यंत, टॅक्स्ट बुक्स आमी टील 10th स्टँडर्ड पर्यंत फ्री दिता। ओके हे सगळें दिता आसतनाय सुद्दां म्हणजे आमी फूल ग्रँटीन एड ही सगळ्या हायस्कुलांक दिता बट थोड्या हायस्कुलांनी जो फीसच्या नांवाचेर पयशे घेवपाचो प्रकार आहा हो तेंच्यांनी बंद करचो। पेरंट्सांनी ह्या बद्दल अलर्ट जावचें
गव्हर्मेंट हायस्कुलांत खंयसरूच म्हणजे फ्रॉम द फर्स्ट स्टँडर्ड टू 10th स्टँडर्ड पर्यंत एकूय पयसो कोणाकूच कसलोच भरचो पडना. एडेड स्कुलांक कसलेच पयशे घेवपाची गरज ना. आमी सगळे तेंचे टिचर सॅलरी आमी पेमेंट करता, तेंचे आमी रेंट आमी दिता, बिल्डींग रेंट आमी दिता, मेंटेनन्स ग्रँट आमी दिता. इस्कॉलाच्यो पेंट मारपाक सुद्दां पयशे आमीच दिता. थोडे जाण पेंट मारूंक बी पयशे लोकां कडेन मागता म्हणून सांगता. बालरथ जो आहा पळय न्ही, त्या बालरथाचे आमी आतां पयशे वाडोवन वयले म्हणून 4.25 लाख रुपया केला, रायट? 5 लाखाच्या वयर केला. ते बस जी मेंटेन करिना पळय न्ही, तें तेंचें काम आसा. तांच्यांनी ती बस मेंटेन करप, म्हणजे क्लिनर पयशे वेगळे, ड्रायव्हर पयशे वेगळे, डिझलाचे पयशे वेगळे आनी मेंटेनन्साचे पयशे वेगळे. त्या ती तिजी फिटनेस घेवप हे त्या एडेड स्कुलाच्या हेजेर डिपेंड. आनी अंदू जर फिटनेस घेतना जर तेंच्यांनी चलयल्यो जाल्यार आमी तेजेर एक्शन घेतले. म्हणजे 5 लाख रुपया तांकां आमी डायरेक्टली बसी खातीर दिता. तितून ड्रायव्हर सॅलरी, क्लिनर सॅलरी सगळे आयले. बरेच जाण म्हणजे हितूर मिसगायड जे आहा खरीच आसा, ट्रान्सपोर्टाचे पयशे दी आनी कितें पयशे दी, त्या ती तेंच्यांनी आपल्या लिमिटान बस चलोवची आनी तितक्या पयशांनी ती चलूं शकता. बरेच कडेन आमी इन्फ्रास्ट्रक्चरांत खूब मोठो बदल जो आसा हो सगळे कडेन हाडला. खूब मोठ्या प्रमाणात मिनिमम टू मिनिमम एखादो दुसरो क्लासरूम आमी स्मार्ट क्लासरूम प्रत्येक हेतून दिल्या. तांकां हॉल अवेलेबल करून दिल्या, लॅब अपग्रेड केल्या, आमी रोबोटिक्स युनिट स्टार्ट केला, कॉम्प्युटर लॅब नवीन दिल्या, लायब्ररीज आनी लॅबॉरेटरीज ह्यो नवीन किंवा रिनोवेट आमी आमच्या गव्हर्मेंट हायस्कुलांत केल्या. चडांत चड पेरंट्सांनी त्या खातीर गव्हर्मेंट हायस्कुल्स आनी गव्हर्मेंट हाय सेकंडरी निग्लेक्ट न करता आपल्या भुरग्यांक तांच्यांनी एडमिशन्स जी आसा पळय ही गव्हर्मेंट हायस्कुलांत दिवची. ह्या वर्सा 78 मधल्या 41 सरकारी शाळांचो निकाल 100% लागलो. ह्या सगळ्या सरकारी शाळांची मुख्यमंत्र्यान तोखणाय केल्या. ह्या शाळांचे मुख्याध्यापक आनी शिक्षकांचो भोवमान करपाचे शिक्षण खात्यान थारायले. विशेष अभिनंदन करपाक आज आमी हांगासर जमल्यात आमच्या गव्हर्मेंट हायस्कुल्स हांचे. आमी पळयता की 78 गव्हर्मेंट हायस्कुल्स आसा, तातूंतल्या 41 हायस्कुलांतल्यान 100% रिजल्ट लावप खरोखरूच अभिनंदनास्पद पात्र आसा. हांव प्राऊड फील करता बींग एज अ एड्युकेशन मिनिस्टर, कारण आतां प्रसादान सांगल्या त्या प्रमाणे 13 इस्कॉलांनी उरलेल्या फक्त एक सब्जेक्ट उरला ताका 80 मेळ्ळ्या. म्हणजे कदाचित रिवॉल्युशन आसत किंवा बाकीचे, म्हणजे ह्याय 13 इस्कॉलांनी वेळ पडलो जाल्यार आमकां 100% मेळपाचे चान्सीस आसा. आमचे सगळे हेडमास्टर्स आनी सगळे गव्हर्मेंट हायस्कुलांतले टिचर्स ह्या सगळ्यांचे जेंच्यांनी 100% रिजल्ट लायलो ताज्या बद्दल खूब खूब तांचें अभिनंदन करता. परत केन्ना तरी सेपरेट कार्यक्रम दवरून आमी तांचो फेलिसिटेशन जे आसा पळय हेडमास्टर्स आनी टिचर्स हांचे करपाचें आसा की तांच्यांनी एफर्ट्स घेतले, तांच्यांनी कश्ट घेतले. नो डावट भुरग्यांचे एफर्ट्स आनी कश्ट आसाच, कारण तांकां स्वताचें करियर करपाचें. तितून तांच्या पेरंट्सांचोय वांटो आसा. शाळांच्या नोकर भरतेचे पोरणे आर बदलपाक घेतल्यात. आता नव्या आर प्रमाण भरती जातली खंय. 6वेचो अभ्यासक्रम बदलचे ना, 3रीची 3 पुस्तकां बदलल्यात. 9वे खातीर नव्या शिक्षणीक धोरणा प्रमाण अभ्यासक्रम लागू करचो की ना हाचेर शुक्रारा बसका जातली. इन लॉंग रन गव्हर्मेंट बरेचशे आर म्हणजे रुल्स अँड रेग्युलेशन्स फॉर द आमकां जेका गव्हर्मेंटांतल्या वेगवेगळ्या पोस्टांक जे आर बदलपाच्या विचारांत आसा. कारण इन फ्युचर आमी जेका म्हणटा की आमकां फॉर एग्जाम्पल लॅब टॅक्निशियन जाय आसत जाल्यार पयलीं कोणूय 12वी केल्लो लॅब टॅक्निशियन आसतालो तें जावचें ना. इन फ्युचर इट वील बी फॉर द सायन्स ग्रॅज्युएट आसत किंवा सायन्स सब्जेक्ट पास आउट. अशा पद्दतीचे वेगवेगळे म्हणजे जुने आर जे आसा गव्हर्मेंट जॉबांतले किंवा प्रायवेट सेक्टरांतले हे सगळी कडेन चेंजीस करपाक घेतला. आता 6th स्टँडर्डाचे तांचे कडल्यान फीडबॅक आयला की 6th स्टँडर्डान अजून तांचे कडेन कांय रेडी जाले ना. सो ह्या वर्साक 6th स्टँडर्डाक लास्ट इयरचेच बुक कंटिन्यू जातले. 3rd स्टँडर्डात तांच्यांनी 3 बुक्स चेंज केल्या जे ह्या वर्साक इंट्रोड्यूस जातले, थोडे आसात जाले. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. म्हापशा मोयडा पुलिसांच्या बेसात आयिल्ल्या 2 जाणांनी एका बायलेक टोपी घातली. ह्या 2 जाणांनी आपूण पुलीस आशिल्ल्याचें सांगून एका बायलेचें मंगळसूत्र फारोवन व्हेलें. ह्या विशीं म्हापशा पुलिशेंत कागाळ नोंद जाल्या आनी फुडलो तपास चालू आसा. हालीं तेंपार गोंयांत चोरयाच्या घडणुकांनी बरीच वाड जाल्या. शेनवारा म्हापशा मयड्याच्या एके बायलेचें मंगळसूत्र चोरांनी फारावन व्हेलें. विनंती परब ही बायल दुकानार सामान हाडपा खातीर वताली तेन्ना 2 अनवळखी मनीस पुलिसांचो भेस करून आयले. आपूण पुलीस आशिल्ल्याचें तांणी तिका सांगलें. येदें व्हडलें मंगळसूत्र घालून भोवूं नाका, तें आमच्या कडेन दी, आमी तें सुरक्षीत दवरतात म्हूण तांणी तिका सांगलें. तिका तें पटलें आनी तिणें आपलें मंगळसूत्र काडून तांकां दिलें.
तांणी ते बोल्सांत घातले आनी तिका पेपरान गुंडाळून रिटर्न दिले ते फातर. पेपरांत गुंडाळून आपल्याक कितें दिलें हाची खात्री करून घेयनासतना ती वाटेक लागली. उपरांत तिच्या लक्षात आयले की तांणी जें दिलां तें खूपच जड आसा. तिणें उक्ते करून पळयलें जाल्यार भितर फातर. आपली फटवणूक जाल्ल्याचे कळ्ळे उपरांत तिणें म्हापशा पुलिशेंत कागाळ केल्या. फुडलो तपास सुरू आसा. आमी दुकानार वयतालीं हांगासर तेन्ना इतल्यान ते गाडी थंय ते कोपे लागून मेळी लागताले. तसून म्हाका दिसता ते गेले आनी म्हाका येयले. म्हाका म्हळ्यार पुलीस आमी भिवू नाका कार्ड दाखयलें पुलिसाचें. म्हाका बारीक अक्षर तितली कळना न्ही हांव उगी रावलें. तेणें उगी रावलें हांव बी. तेणें कितें केलें भिवू नाका माय ते अशें भोवूं नाका माय घालून तुमी. मंगळसूत्र घालून भोंवनाका अशें म्हणून. हय चड हांव भोंवनासलें घालून ती दिसात म्हाका याद नासली. मागीर तिणें काडून दी आपल्या कडेन म्हणलें. हांवें दिलें काडून दिलें आनी तेणें कागदाक गुटलयलें आनी मातशें रावन घे म्हळें कागद ते आनी बॅगान घाल तुज्या आनी 2 दीस भायर सरूं नाका म्हळें. आनी तटून गेले ते इतल्यान म्हाका बेश्टें हय दुबाव कळलो जड लागलें न्ही तें. उक्ते करून पळय फातर तितून आनी माती आसली इश्टी आसली माती. तें म्हाका कांयच कळना कितें करपाचें. तिणी कितें केलें कोण म्हाका तें. खंयच्या दिसा घडलें? शेनवारचा 12 साडे 12 जातली. मागीर हांव तुमच्या घरा येयलें. मागीर शेजाऱ्याक सांगलें तेची खबर जाता ते म्हळ्यार कंप्लेन दिवया तेणें तुमची कंप्लेन दिली. मागीर ती पुलीस येयली. मागीर पुलिसांनी पयलें खंय कामां दाखयलें खंय कामां थंय दाखयलें पेपर दाखयले पेपराक. मागीर ती थंय सिकेमोरीची कोणागेर ती एकटी बायल ती आमगेर सांबाळटा सिकेमोरी आनी देगेक आसा न्ही तिंगेरी गेले ती. ते दोगां कमेर काडला आनी मागीर म्हाका मागीर गृह घर आहा म्हणलें तेका म्हापशें व्हरया म्हळ्यार. मागीर म्हणलें नाका तेका आनी म्हाकाच घेवन मागीर गेली म्हापशें. तुका घेवन मागीर पुलीस म्हापसा गेले. हय पुलीस म्हापशें गेली. ती तुमी दोगांच रावता हांगा? हय पिंग घातली ती आनी तो आनी बाकीचे पुलीस ते हांगा रावली हें करपाक ते आनी मागीर ते येयले आनी म्हाका हांव आनी तूं वळखतीर तेका काय म्हणलें. हय वळखता म्हणलें. वळखता म्हणलें मागीर तिणें दाखयले खूब फोटो म्हाका ह्या हेजेर. तितून एकटोय म्हाका दिसूंक ना सारको. नाका एक 12 काडला एक बी पयलें तुवें गांवकूच ना तितून रावली तितून. नमस्कार, आमी आसा पिरजन वाडो मोयड्या हांगासर आनी 4 तारखेक मेयाच्या जी विनंती परब आसा ही आपल्या मोयड्या वाठारांतल्यान एका शॉपार वता आसतना काही चोरट्यांनी तिच्या गळ्यातल्या मंगळसूत्र चोरल्याचो प्रकार सध्या समोर येयल्लो आसा. ही कागाळ जेन्ना विनंती परबान लागच्या म्हापशेच्या पुलीस स्टेशनाचेर नोंद केली तेन्ना म्हापसाची जी पुलीस आसा तेचेर ह्या सगळ्याचेर शोधाशोध करीत आसा. जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया की 4 तारखेक मेयाच्या त्या दिसा कितें घडलें तें. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर स्नेहा असोटीकर. श्री लयराय देवीच्या जात्रेची बेरेस्तारा कौलां जाल्या उपरांत सांगता जाली. ह्या वर्सा श्री लयराय देवीची जात्रा व्हडा उमेदीन मनयली. निमण्या दिसा वडाचो वाडो वाठारांत घराघरांनी कौल दिल्या उपरांत बेरेस्तारा राती देवीचो कळस देवळांत वतकीच परंपरे प्रमाण जात्रेची सांगता जाली. अंदूय वर्सा देवीच्या जात्रेक भक्तांनी व्हडा संख्येन गर्दी केल्ली. साकोडे पंचायत वाठारांतल्यान व्हांवपी रगाडा न्हंयच्या उदकाची पातळी अंदू पयल्याच फावट सामकी देंवल्या. रगाडा न्हंयचें उदक आटिल्ल्यान बाराभुमी, मदलो वाडो, बट्टर, धारगे, तळडे, तांबडी सुर्ला आनी कार्यामळ भागांतले लोक उदका खातीर वळवळे काडटात. पळयात गोमंतक टीव्हीचो खासा रिपोर्ट. हर
घर जल आणि अंत्योदय तत्वाचेर चलपी हेच काय ते सरकार असो प्रश्न सध्या रगाडा न्हंयच्या उदकाचेर निबून आशिल्ल्या लोकांक पडला. रगाडा न्हंयच्या उदकाचेर निबून आशिल्ल्या लोकांचेर सामकीच हावळ आयल्या. बाराभूमी, मदलो वाडो, बट्टर, धारगे, तळडे, तांबडी सुर्ला आणि कार्यामळ ह्या भागात उदकाची पुरवण करपी प्रकल्प फाटल्या शेनवार सावन बंद दवरिल्लो. टँकराची सोय केल्या, मात तेय धड उदक लोकांक पावत हाची शाश्वती नासता. पिवपाचें उदक सोडून दियात खंय, कपडे धुतलो जाल्यार रगाडा न्हंयच्या रेब्यान ते बुडोवन काडचे पडटात अशें गांवांतल्यो बाबड्यो जाणट्यो बायल्यो सांगतात. मेलो जीव बरो म्हणून आमचो बरो अशें तरेन हें पाणी घरान दंपार जेवचो ना हें पाणी उगळाप पिळप करून एकटी बायल घरान वचून काय करता आमकां उदक ना पाणी ना कांय एक ना 4 दिसांनी 5 दिसांनी येता. आतां न्हंयक उदक आसा तें कपडे म्हणपाक खंय आसा रेब्यान बुडोवन हाडटा ते विचारता न्हू म्हाका. मदला वाडा हांगा बांदिल्लो 1 MLD उदका पुरवणेच्या पंपाक लागून गांवच्यो बांयो आडटात आनी शेतां भाटां खातीर लेगीत उदक मेळना. रगाडा न्हंयची पातळी देंविल्ल्यान थळाव्यांच्या उदका खातीर सामकेच हाल जाल्यात. आटिल्ल्या उदकाचो हो प्रश्न सुटावो करपाक बंदारो बांदचो अशें थळावे म्हणटात. सरकारान जाता तितल्या बेगीन हो उदकाचो प्रश्न सुटावो करून रगाडा न्हंयच्या उदकाचेर निबून आशिल्ल्या लोकांचो उदकाचो प्रश्न सुटावो करचो अशी मागणी थळावे करतात. लागून उदक तेंच्यान सगळें ओडून काडला आनी ते सगळ्याक पावयता आनी आमचे बांयो बी सगळे सुकता. आतां सद्या न्हंयक उदक ना. ना उदक ना म्हणून आमी तांकां कितें हें केलें सांगलेलें की आमकां पयलीं बंदारो घाला आनी मागीर तुमी उदकाचें हें चालू करा म्हणून. बंदारो घालतरी प्रश्न मिटता. हय बंदारो घाली जाल्यार प्रश्न मिटतलो. पूण रगाडा न्हंय जी आसा ते न्हंयक बारीक बारीक फोडकुलां तयार जाल्या आनी तितून उदक साठोवन उरला ती निवळ करपाची गरज आसा. तेन्ना करून तें सगळें उदक सकयल व्हांवपा जाय आनी वेवस्थीत ते पंपाक मेळपा जाय. मदला वाडा जे हांगा आसा लोकांक ह्या भागांतल्या लोकांक उदकाची समस्या जाल्या ते तुमी पळयता की रगाडा न्हंयचेर हे सगळे सांकोडा वासी अवलंबून आसा. लोकांली भाटां आसा, लोकांली कुळांगर आसा, सगळीं आसा पूण रगाडा न्हंयचे पंप जेन्ना उदक मेळटा तेंची बांय फूल आसता. रगाडा न्हंयेक जेन्ना उदक आसता तेन्ना आतां पळोवपाक गेल्यार हो मदला वाडा जेन्ना प्रकल्प जाला जेन्ना पंप स्टार्ट मारता ते उदक सगळें खेचून तो पंप घेता तेन्ना तेंची बांयोय सुकता अशें तेंचें हें आसा. जाता तितले बेगीन रगाडा न्हंयेक जितलें उदक येतलें तितलें हे लोकांक सोयीस्कर आसतलें. गोमंतक TV खातीर सांकोडेच्यान एकनाथ खेडेकर. व्हडले व्हडले पूल, लखलकाट करपी उदरगत, हर घर जल आणि अंत्योदय तत्वाक आमकांच सरकारान गृहीत धरला काय? सरकाराक मतां मारपा इतलोच आमचो उपयोग काय असो प्रश्न उदका खातीर वळवळे काडपी ह्या गांवांतल्या जाणट्या बायलांक पडला. गव्हर्नमेंट मत घालून ह्या करून आंगी मारून आमी फुकट आमकां उदक ना पाणी ना कांय एक ना. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. धावेच्या निकाला उपरांत आता 11वेच्या प्रवाशा खातीर धावपळ सुरू जाल्या. जाल्यार एकत्रीत प्रवेश दितले अशें शिक्षण मंत्री आशिल्ले मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी जाहीर केल्लें. मात सध्या पयलींच्या प्रमाण वेगवेगळ्या शाखांनी प्रवेश दिवप चालू आसा. चडशा विद्यार्थ्यांची विज्ञान शाखेत प्रवेश मेळोवपा खातीर धडपड चालू आसा. फुडल्या आठवड्याभरात प्रवेश प्रक्रिया पुराय जातली असो अदमास आसा. दिवचलच्या श्री शांतादुर्गा उच्च माध्यमीक विद्यालयात ऑनलायन प्रवेश दिवपाक सुरवात जाल्या. एडमिशन आयकन सुरू जाल्ली आसा. ऑनलायन प्रोसेस आसा. ऑनलायनान फर्स्टली सायन्स आनी आर्ट्साचे आज आमी एडमिशन चालू केल्लें आसा. कॉमर्स आनी वोकेशनल फाल्यां लिस्ट लागतलें. टोटल आमचे कडेन 556 आसा. ऑलरेडी आमी टोटल मेरिटा प्रमाणेच गेल्ले आनी स्ट्रिक्टली आमच्या मेरिटाचेरूच एडमिशन्स आसतली. आतां ऑलरेडी आयच्या क्लोजींग आमचे 75% आसा. बाकीचे एप्लिकेशन येवपाची चालू आसा. ऑनलायन प्रोसेस चालू आसा. बुधवार पर्यंत एक्झॅक्टली आमकां कितल्या पर्संटेजर क्लोजींग जें कळटलें. म्हणून पालकांचो स्टुडंटांचो उत्साह बऱ्यापैकी आसा. वार्षिक हर वर्सा प्रमाणे भुरग्यांचोय फ्लो खूब आसा. आमचे 550 जावन एक 200 भुरगीं तरी भायर वरतली कित्याक ऑलरेडी आमचे 700 सुमार एप्लिकेशन्स गेल्लीं आसा ऑलरेडी आनी एक 100 तरी वतली.
टोटल आमच्याकडे 550 6 आहा ते बुधवार पर्यंत सगळे पडटले. कित्याक बरो मेळ्ळो कित्याक सांग तेंच्यांनी सपोर्टूय बरो केलो प्रिंसिपलांनी बरें हें केलें. जेन्ना हांव फर्स्ट टायम एडमिशनाक येयलें तेन्ना तेणेन इतलें बरें म्हाका हें दिलें की अशें दिसलें की बाबा ना हांव न्यूली येयलां आनी एडमिशन करता ताजें ना. इट वॉज रियली व्हेरी नायस. रोखडेंच एडमिशन जालें आनी कांयच प्रॉब्लम जावना. पण तुम्ही कोणाच्या ऍडमिशनाक लागून येयले? म्हाज्या चेडवाचें एडमिशन. माझं ऍडमिशन घे सायन्स ना हांवें आर्ट्साक केलां. पण ऑलरेडी झाले. ऑलरेडी जालें. पण गर्दी आसा? गर्दी आसा. आयज फर्स्ट डे म्हणटकीर मातशें नॉर्मल आसा पूण आसा गर्दी. आज बरें दिसलें. भुरग्यांचो रिजल्ट बरो जालो आसा आनी बऱ्या पर्संटेज येयल्ली आसा. तेन्ना आयज हांव एडमिशनाक म्हाज्या चेडवाक घेवन येयल्लो आसा तेन्ना खूब गर्दी आसल्या कारणान सुद्दां म्हाजी चेडवाक आयज एडमिशन जाल्लें आसा. ऑलरेडी आर्ट्साक घेतलेलें आसा तेणें. पण गर्दी आहा एडमिशन? एडमिशनाक गर्दी आसा आनी तरी पूण म्हाका एडमिशन आमचें हितून जाल्लें. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. पणजे रस्त्यार आडखळ जावपी 4 खुरीस हालोवपाचें काम स्मार्ट सिटी कॉन्ट्रॅक्टरान सुरू केलां. एक खुरीस रस्त्याच्या कुशीक हालोवपाचें काम पुराय जालां. दुसरो सांतिनेज चर्ची कडेन आशिल्लो खुरीस रस्त्याच्या कुशीक हालोवपाचें काम चालू आसा. नव्या खुरीसाचे सकयल्ले प्लॅटफॉर्म बांदून तयार जाला आनी रोखडेच आदलो खुरीस ताचेर काडून दवरतले. ठाकूर गॅरेजी फुडलो खुरीस रस्त्याक आडखळ जायन आशिल्ल्यान ताका हालोवंक ना. तशेंच विमानता जंक्शना कडेन हेरिटेज खुरीस तशाचो तसोच दुसरे कडेन व्हरपाचो आशिल्ल्यान ताका आजून हात घालूंक ना. शिवोले एका जाणट्या बायलेचे तिच्याच पुतण्यान घर मोडून उडयल्ल्यान ती बेघर जाल्ली. पूण ह्या प्रकाराची कोणेच दखल घेवंक नाशिल्ली. मामलेदारान येवन पळोवणी केल्ली खरी पूण कारवायेचो मात पत्तो ना. बेरेस्तारा पुलिशेन जाणट्या बायलेच्या जावयाक आनी तिच्या पुतण्याक पुलीस स्टेशनाचेर आपयल्ले खरे मात पुतणो खंयच दिश्टी पडलो ना. जाणटे बायलेचे जावय डॉक्युमेंट घेवन पुलिशेंत गेल्ले. पुलिशेच्या कोतान तांचे डॉक्युमेंट खंय सामके ना देखून तांकां परतून डॉक्युमेंट हाडून दाखोवपाक सांगले. मात पुतण्याचो खंय पत्तोच ना. पुलिसूय तांचे विशीं कांयच सांगिनात. कारवायेची कसली चिन्नात दिसनात. ताका लागून ह्या सगळ्या प्रकाराचेर जाणटे बायलेच्या जावयांनी चिंता उक्तायल्या. तशेंच दुबाविता आड कारवायेची मागणी केल्या. आम्ही येयल्या पुलिसांक पीआयक मेळ्ळें न्ही तेंचें पीआयक सांगलें आमी डॉक्युमेंट्स दाखयले पण डॉक्युमेंट्स पीआय सांगता की डॉक्युमेंट्स मातशे क्लियर दिश्टी पडना तेन्ना तुमी डॉक्युमेंट दुसरे घेवन या विदीन 1 आवर आनी दुसरें सांगलें तेणी आमी CCTV फुटेज आहा ती तेणी सांगला की तो पेनड्रायव्हान घालून हाडून सांगला ते डॉक्युमेंट्स सगळे प्रोड्यूस करून सांगलें. पण आमी कितें म्हणटा तो जावन ओपिनियन कोण आहा पळय तेणी केला पळय तो कांय हांगासर येवकूच ना. तेणी कितें पुलिसान तेणी एक्शन घेवंक जाय न्ही तेजेर तर तेजें कांय तेणी कांय सांगूंक ना. आमी कितें म्हणटा कितें आहा ती ओल्ड 85 एज तेणी कितें आहा ते जस्टीस तेंच्यान दिवचें तेणी जे ऑफेन्स तेणी केला एक्चुली घर मोडचें न्हू कोणाचेंय म्हणटा ते घर मोडचें न्हू तो कितें आहा ते पयलीं लिगल तूं कितलोय लिगल्स आसूं पूण लिगल नोटीस काडपाचें पण ती नोटीस काडनासतना तेणी मोडला जाल्यार तेचेर एक्शन कित्याक घेना पुलीस हें म्हाजें म्हणणें. तेन्नाच कितें आहा ते पुलिसान तेंची एक्शन घेवची आनी आमी आहा ते लिगल आतां तेंचे डॉक्युमेंट्स कितें आमचे कितें डॉक्युमेंट्स आहा ते आमी तांकां हाडून प्रोड्यूस करतात एका वरा भितर तांकां प्रोड्यूस करता आमकां. सो आयज तुमकां दोनूय पार्टीक पुलिसांनी आपयलेले? हां दोनूय पार्टी आपयलेले पण एक पार्टी येवंक ना. ऑपोजीट पार्टी येवंक ना. तुमी पावले? हय आमी पावले. इवन तिका जाय नासल्यार तिका 85 एजात तिका आमी हांगासर घेवन येयले पण तिका चलोंक जायना पांय सुजलाय पियान सुद्दां पयला तेजे. ती येयल्या वांगडा? ती येयल्या वांगडा आमच्या. ओके. तिका कितें विचारलें पियान? तिका कांय विचारूंक ना तेणी तिका पळोवनूच तिची हालत तिका कळ्ळी पियाक म्हणजे तेणी ताका कांयच क्वेश्चन्स करूंक ना. सो आतां तुमी पियाच्या फुड्यान तुमचे डॉक्युमेंट कितें प्रोड्यूस केले आयज? हां प्रोड्यूस केला पयल्या सांगता पण ते क्लियर दिश्टी पडना म्हणून तेणी सांगलें कितें मातशें दुसरे डॉक्युमेंट्स घेवन आमकां सांगता क्लियर मातशें. आतां सद्या तुमच्या कडेन ते घराचे कितें डॉक्युमेंट्स आहा? घराचे डॉक्युमेंट्स आहा तेचे ते हावस टॅक्स आहा इलेक्ट्रिसिटी बील आहा लायटीचें बील आहा आनी जे 91 तेंचे ते हें भरलेलें आनी हावस टॅक्स तेंचे 71 हावस टॅक्स. कांय दिसा पयलीं शिवोलेची जाणटी बायल संगीता साळगांवकाराचें घर तिच्याच पुतण्यान मोडून उडयल्लें. हे विशीं हंजूण पुलीस आनी मार्ना शिवोली पंचायतीत कागाळी केल्ली पूण कोणेच दखल घेवंक ना. बिरेस्तारा बेघर जाल्ल्या ते जाणटे बायलेच्या जावयांक तशेंच पुतण्यांक हंजूण पुलिशेन चवकशे खातीर आपयल्ले. गोमंतक टीव्ही खातीर हंजूणच्यान नेहा असोटीकार. वास्कोच्या टीव्ही कुन्ना वाठारात आशिल्ल्या भाजयेच्या मार्केटात चक्क 2 चिकनाची दुकानां घातिल्ल्यान गिरायकांनी नाराजी उक्तायली. मुरगांव पालिकेचे चिकन मटन सेंटर आसतना लेगीत भाजयेच्या मार्केटात कोणे चिकनाची दुकानां घालपाक दिली काय म्हणून थळाव्यांचो प्रश्न. भाजयेच्या मार्केटात घातिल्ली चिकनाची दुकानां चिकन मटन सेंटरात स्थलांतरीत करची म्हणून थळाव्यांनी मागणी केली.
एक्चुली चिकन शॉपातून म्हणलें जाल्यार हे एक्चुली फिश मार्केटून आनी चिकन मार्केटून हे व्हेजिटेबल मार्केट हांगा जी आसा न्हू सगळी व्हेजिटेबलाचे हांगा जी वेंडर्स जे आसा न्हू हेंच्यांनी कितें केलां खबर ना. एक्चुली म्युनिसिपालिटी ऑथॉरिटी आसा हेंच्यांनी हेंचे लायसन्स चॅक करपाचें आनी ज्या जाग्याचेर चिकन सेंटर आसा थंयच चिकन सेंटर आसूंक जाय. म्हाका अशें दिसता मुरगांव म्युनिसिपालिटी एज अ चेअरपर्सन एज अ CEO हेंच्यांनी इन्स्पेक्शन करचें. ते एक ड्रायव्ह घेताले की सदांच भाजी रस्त्यार आसा कितें आसा ते कितें करता थोडेच दीस करता हे ड्रायव्ह सद्या चालू ना तेंचो. म्हाका दिसता की श्रावण जेन्ना म्हयनो येता आमचो गणपतीचो सण येता तेन्ना आमकां खूब त्रास जाता कित्याक हांव हांगाच भाजी घेता पण हांवें भाजी घेवपाची बंद केल्या कित्याक तेंच्यांनी चिकन सेंटर जे आसा हे शॉप आसा शॉपाच्या फाटल्यान तेंच्यांनी कट करता असो वास मारता की आमकां एक एकदां बरें दिसना की बाबा कोण तरी बिझनस करता एका बिझनस करून यो म्हणून. पूण हे जबरदस्ती करता. हेचे फुडें गेले जाल्यार आनी एक चिकन सेंटर आसा. म्हाका दिसता की म्युनिसिपालिटीन कितें करपाचें हांगा चिकन सेंटरूच घालपाचें नाल्यार फिश मार्केट घालपाचें अशें म्हाका दिसता. की हांगाचो जो लोकल MLA आसा आमचो दाजी सारको जो सदांच बरें काम करता आनी तो बऱ्या फाटल्यानूच आसा आनी हेजेर एक्शन घेतलो हे कांय दुबाव ना. आनी ह्या म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सन आसा डायनॅमीक आसा तो सदांच काम करपी. तेका खबर आसा तेच्या पयलीं लिओ आहलो तेणी सगळें साफ केल्लें परत म्हाका खबर ना कशें परत येयले ते. हांकां लायसन कोण इश्यू करता ते पयलीं पळोवंक जाय. CEO करता बाकीच्या लायसन्साक खूब लोक कितें कितें विचारता हे कायदो हांकां कायदो लागना. कायदो सगळ्यांक लागता. सगळ्यांचे पोट चलोवपूच जाय हांगा. गोंयान कितें आसा सगळें काम करपाक गेला सगळो बिझनस करपाक गेला पूण अशें चिकन सेंटर भाजी मार्केटान घालपाचें म्हाका बरें दिसना. नाल्यार तुमी आनी कोणाक विचारचें बाबा हे लायसन्स कशें येयला ते हांगा अख्खे भाजी मार्केटाचे ते भाजी हे चिकन घातला ते तुमी भाजी मार्केट जावं आनी कितें पयशे येता म्हूण कितें करचें ना गव्हर्मेंटान. आमी जेन्ना ट्रेड लायसनाक वयता जाल्यार आमकां लोक त्रास करता. म्हाका खूब जाण विचारता विकी म्हणटा तांकां चिकन लायसन कशें येयला. हांव म्हणटा तांकां ऑफिसरांक विचारा जो सॅनिटरी इन्स्पेक्टर आसा सॅनिटरी इन्स्पेक्टरान चॅक करपाचें तेंचें चिकन खंय वयता तें फाटल्यान तूं पळयत जाल्यार वास अक्षरशः जाता की लोकांनी चलपाचें न्हू. हे आशिल्ले लंच टायम बुलेटीन. मेळया गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक. पळयत रावात गोमंतक TV. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात फकत राजकीय न्हय सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो TV. तुमचो TV. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो TV. गोमंतक TV.